पयलें सांगलां म्हाजेर एक एक्यूज म्हणून आयज सुद्दां तुमी जे पोस्ट घातल्यात थोडे लोक तेजेर कमेंट मारता एक्युजाची बायल जी बिनविरोध जिखून येयली हें खंय तरी लोकांक थोड्यांक पटना पूण हांव त्या लोकांक सांगूंक सोदतां जी म्हाजी बायल बिनविरोध येयल्या पळय ती एज एक्यूज म्हणून न्हू ती हांवें जी आमच्या गांवांत कामां केल्या पळय तेका लागून येयल्या एक्यूज म्हणपाक म्हाका जर कालांगूटच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो लोक जर म्हणटा की हांव एक्यूज हांव केन्नाय मानपाक रेडी आसा आतां कालांगूटच्या भायले कोण उलयता पळय ताका खबर आसना कित्याक सगळ्याक पळयता ते अख्ख्या गोंयांत सरपंचाक पळयतना नजरेन पळयता चोरूच कशें पळयता. दीपिका तुमची आयज अडफड्या पंचायतीचेर बिनविरोध निवड जाल्लेली आसा ह्या क्षणाक तुमकां कितें सांगपाचें आसा? सगळ्यान पयलीं हांव देवाचे आभार मानता. गॉड इज ग्रेट. मागीर म्हाजी फॅमिली फ्रेंड्स म्हाजे सगळे सपोर्टर्स आरपोरा नागवाचे सगळे लोक जे दिवान भाटी आनी डायस वाडो हे सगळे म्हाज्या सपोर्टरांक हांव काळजासून देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तेंच्यांनी म्हाजेर विश्वास दाखयलो आनी म्हाका अनअपोज्ड निवडून हाडले ह्या बद्दल हांव तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी जी म्हाज्या मिस्टरान रोशन रेडकरान जी कामां केल्ली तेंची तो ट्रस्ट दाखोवनूच तेणी आतां म्हाका अनअपोज्ड इलेक्ट करून हाडला त्या बद्दल हांव सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा. खंय ना खंय आमी मॅडम पळयलें की लोक जो आसा हो आजून तुमच्या वांगडा रावलेलो आसा पूण पंचायतीचे मेंबर कशा तरेन आहा तुमकां? पळय हें आतां सगळें सडनली जालें आनी मेंबरांचे हांव कांय सांगूंक शकना ते तुमी तांकांच विचारा पण मोस्टली कोण सगळे आमकां विश करतात कॉंग्रेच्युलेट करतात पण ते हांगा आतां फुड्यान कित्याक येवंक ना ते तुमी तांकांच विचारा. खंयच्या पार्टीक फुडें इन फ्युचर सपोर्ट जातलो कित्याक आतां जे जाला पळय ते खंय ना खंय आतां टफ कशें आसा तुमकां आतां भारतीय जनता पार्टी तर्फे? खंयच्या पार्टीक सपोर्ट अशें हांव सांगूंक सोदिना पण जे बरी काम करतात जी पार्टी बरें काम करता तेंच्या वांगडा आमी सदींच आसतली फुडें तांकां सपोर्ट आमचो सदींच आसतलो. आमदारा बद्दल कशा तरेन पळयतले फुडली तुमची वाड्या वयली कामां? तुमच्या गांवांत अजून कितें कामां उरल्यान आनी कितें दिसता तुमी आतां इतकीं बरें निवडून येयल्लेले आसा कितें विचार वडा बद्दल? ना आतां म्हाज्या मिस्टर रोशन रेडकरान चडशीं 95% कामां सगळीं जाल्लीं आसा ऑलरेडी त्या खातीरूच आयज हांव अनअपोज निवडून येयल्लें आसा. आतां जी कितें उरल्या बारीक कामां ती हांव डेफिनेटली पंचायतीच्या तर्फे सगळीं करून हें करतलें फुडें व्हरतलें. येस रोशन बाब आयज तुमची मिसेस दीपिका पंच सदस्य म्हणून अनअपोज निवडून येयला ह्या क्षणाक कितें सांगपाक सोदता तुमी? तुमकां खबर आसतली गेल्या डिसेंबरान म्हाका डायरेक्टरान डिस्क्वॉलिफाय केल्लो बेस्ड ऑन बच इन्सिडेंटाचेर जितून म्हाका तेंच्यांनी एक्यूज म्हणून हें केल्लो आनी तो दीस तो आयचो दीस पासून हो सीट वेकंट आसलो आनी मदींच आतां एक 10 दीस पयलीं गव्हर्मेंटान इलेक्शन डिक्लेअर केलें आनी खोशी भोगता सांगपाक की ज्या भाशेन आयज म्हाज्या वाड्यांतल्या लोकांनी दिवान भाटी तशेंच डायस वाड्या लोकांनी एक अनकंडिशनल सपोर्ट दाखयल्या बद्दल हांव तेंचे काळजानसून तांकां देव बरें करूंक म्हणटा कित्याक जी हांवें कामां केल्लीं आयज म्हाका खंयसर तरी दिसता म्हाका त्या कामाची पावती मेळ्ळी कशी. दुसरे वटेन पळयलें जाल्यार म्हाजी तुमी सरपंच आसले मदीं कितें जें जालें तो एक वेगळो प्रश्न. रोशन बाब अजून तुमच्या वाड्यान कितें कामां उरल्या न्हू कितें पंचायत गांवांत भोवतेक सर्व कामां जाल्लेली आसतात तरी पण तुमकां आमी कितें सांगू? ना चडशीं आमची कामां जाल्लीं आसा मॅक्झिमम म्हाज्या वाड्या वयली सगळीं कामां जाल्लीं आसा म्हणूनच तर लोकांनी म्हाजेर विश्वास दवरून म्हाजी पावती म्हाका दिवन म्हाज्या बायलेक बिनविरोध हाडलेली आसा. आनी जरी इन फ्युचर कितेंय कामां आसूं ती जी म्हाज्या नजरेक आजून पासून येवंक ना आनी दिसता फुडें जावंक जायी ती हांव म्हाज्या मिसेसीक सांगतलो जी उरल्या दिसता तुका करपाची तूं बिंदास जी कामां तुका दिसता करपाची तेणी बिंदास करची ती कामां. फुडलीं कामां करतना खंय तरी अडकळ येतलो अशें दिसता? ना पळय डेवलपमेंटान कोणूच आडोवं शकना कामां कोणाचे विचार प्लस मायनस आसतातूच पण डेवलपमेंटान म्हाका तरी दिसना कोण कोणाची कामां आडयतलो कसो. एकूण तुज्या मतदारांक कितें सांगूंक सोदता ह्या क्षणाक? मतदारांक सांगपाक आतां पळय तुका हांवें पयलें सांगलां म्हाजेर एक एक्यूज म्हणून आयज सुद्दां तुमी जे पोस्ट घातल्यात थोडे लोक तेजेर कमेंट मारता एक्युजाची बायल जी बिनविरोध जिखून येयली हें खंय तरी लोकांक थोड्यांक पटना पूण हांव त्या लोकांक सांगूंक सोदतां जी म्हाजी बायल बिनविरोध येयल्या पळय ती एज एक्यूज म्हणून न्हू ती हांवें जी आमच्या गांवांत कामां केल्या पळय तेका लागून येयल्या
एक्यूज म्हणपाक म्हाका जर कालांगूटच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो लोक जर म्हणटा की हांव एक्यूज केन्नाय मानपाक रेडी आसा. आतां कालांगूटच्या भायले कोण उलयता पळय तांकां खबर आसना, कित्याक सगळ्याक वयता ते आख्ख्या गोंयांत सरपंचाक पळयतना नजरेन पळयता, चोरूच कशें पळयता. सो तितून म्हाकाय ते एज अ सरपंच, एक सरपंच म्हणजे हांवूय त्याच कॅटेगरींतलो कहो धरता न्ही ते. कित्याक सगळ्या पंचायतींनी तशेंच दिसता सद्या की खंयसरी जालें जाल्यार ह्या पंचान सरपंचान कितें तरी कर्मां केल्या म्हणून तशें म्हणून. पूण आरपोरा नागवा पंचायतीन जो आमकां पळय जो रेस्पेद दिला, कोणी कितके म्हाजेर अगेन्स्ट उलोवन कितेंय करूं, पण लोकांनी पळय जे हडपडीच्या नागेच्या आनी कोंगोडच्या लोकांनी विश्वास दवरला पळय, त्या विश्वासाक हांव मान दिता म्हाज्या.